आयुष जी वेलनेस सेंटर जवळपास 41 जाग्याचेर वेलनेस सेंटर गोंयांत आमी म्हाका दिसता फुडल्याच म्हयन्यात सुरवात करता. CHO म्हणजे कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर्स म्हणून आमी आयुर्वेदिक आणि होमिओपॅथिक डॉक्टर्सांक अपॉइंट ह्या हेल्थ अँड वेलनेस सेंटरांनी करता. ताज्याच बरोबर योगा प्रॅक्टिशनर्स आमी ताज्या बरोबर लोकांक योगा थेरपी कशी दिवची हाज्या खातीर योगा थेरपिस्टूय आमी अपॉइंट करता. नॉर्थ गोयचे योगा हॉस्पिटलाचो आमी रिव्ह्यू घेतला. फुडल्या म्हणजे माझे म्हणणे आसा की वर्ल्ड आयुर्वेद काँग्रेस जाल्या उपरांत आमचे नॉर्थ गोवा हॉस्पिटल्स जे बेळग्यांत जातात ते एक्सपर्टायट जातले. साऊथ गोवाचे आयुर्वेद हॉस्पिटल जे मडगांवांत जातात ते एक्सपर्टायट जातले. आणि खास करून आमी जे पळयता ज्या आयुष हॉस्पिटलाची आमी वाट पळयता 21 दीस ताचे उक्तावणूय बी कदाचित ते 8 तारखेकूच जावपाक शकता एज प्रॉमिस बाय आयुष मिनिस्टर. रायबनच्या हॉस्पिटलात पहिलेच फावटी आमकां आयुर्वेद युनानी सिद्ध आणि होमिओपॅथी हाज्यो 4 OPD नंतर CCRS आमी त्यो OPD ज्यो आसा सुरू करपाचे आसा. 9th World Ayurveda Congress and Arugya Expo, which is scheduled to be held at Goa from 8 December till 11th of December.